भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 119 verse 133. सकाळच्या वेळार आमकां उतार म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं. सकाळचे उतार म्हणटा की आमकां Psalm 119 verse 133 अशें म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं. परतून म्हणटा Psalm 119 verse 135 तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. एकडे हे सकाळच्या वेळार जण एकले आमी सगळी सांगाता म्हणून प्रथम म्हज्या फाटल्यान म्हणया तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ म्हजी पावलां सांबाळ म्हजी पावलां सांबाळ म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं वायट म्हजे जैत वरिना वायट म्हजे जैत वरिना जावं वायट म्हजे जैत वरिना तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय तुज्या साकराचेर फांकय तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय आनी तुजे कायदे म्हाका आनी शिकय तुजे कायदे म्हाका शिकय. आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. अर्गा तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या होगळाप जेजू तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. म्हज्या मगाचेनो देवाचे उतार ह्या सकाळच्या वेळार आमकां जिवी दिवच्या तसले जावन आसा. एक घडी जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया. सर्गीच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्घा दिवया. बापा हो दीस तुवें आमकां दिलाय तुका आमी अर्घा दिता बापा. तुका आमी होगोस दिता बापा. तुका आमी वाखणटा बापा. तुका आमी दिन वाचता बापा. कित्याक तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं मोगाळ जावन आसाय बापा. तुज्या मोग भुरग्यांचेर हर एक दिसा तूं दया दाखोवन आसाय. जशें तुवें रात दिलाय तशेंच हो देसी आमकां सांबाळून व्हरतलो देव तूं जावन आसाय. त्या खातीर हे सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाखणटा तुका आमी दिन वाचता.
म्हज्या मगचनो ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर म्हणटा साम 119 वर्स 105 साम 119 वर्स 105 इकडे वाचया आमी तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो म्हज्या पावलाक दिवो उसवाड म्हजे वाटे उसवाड म्हज्या वाटेसो उसवाड तुजो पळय म्हणटा की तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उसवाड म्हज्या वाटेसो म्हज्या मोगाचेरू हर एक दिसा देवाच्या उतरांत आमी जिवाळ रावंक शकता हर एक दीस देवाचे उतारस जिव्या आनी क्रियात्मक जावन आसा म्हज्या मोगाचेरू त्या खातीर सिमांव पेद्रो निराश जावन आपली दोन तडीर घालून झाडां सगळीं या फोल्ड करता आसतना नितळ करता आसतना जेजू म्हणा लागलो गे सिम्याव तुजी दोन गुंड उदका लागीं व्हर तुजी दोन गुंड उदका लागीं व्हर आनी गुंड उदका दोन वेल्ल्या वेळा देवय तुजी झाडां ताका सिमांव म्हणा लागलो गे सगळी रात आमी थकोन गेल्या सगळी रात आमी झाड सोडल्या एकच एक मासली आमकां मेळोंकूच ना जाल्यार सोम्या तुज्या उतराचेर ही म्हजी जाळ हांव देंवयतां तुज्या उतराचेर पातयोर आयचो दीस हांव आराम करतां आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कितले समस्या नानगी आमी जायते उलयत जायते चिंतेत जायते रितीन वर्तन करूं जाल्यार एक दीस आमच्यान सोलोन व्हरूंक जायना दीस सोलोन व्हरचे आमकां रचल्या देवान त्या खातीर ताच्या उतराचेर पातयोंक जाय कित्याक म्हणटा की आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 2 म्हणटा की आमकां आपुरबायन कित्याक उदक तुका बुडोवंक शकचें ना उसो तुका लासूंक शकचो ना हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा देवाचेर पातयोन म्हज्या मोगाची जिवीची आतां वयस जाल्यार देवाच्या उतराचेर पातयेन दवरता वयस जाल्यार जावं नेगेटिव्ह आमच्या जिवितांत जायते येता कश्ट आमच्या जिवितांत जायते येता अस्कत आमच्या जिवितांत जायते येता असमाधान जायते येता हे सगळ्याचेर आमकां जैत करूंक देवाचे उतार आमकां बळवंत करता त्या खातीर सिमांव पेद्रो म्हणटा न्ही गे बापूरबे तुज्या उतराचेर पातयोन ही म्हजी जाळ हांव देंवयतां तुज्या उतराचेर पातयल्लो तो निराश जायना तुज्या उतराचेर पातयल्लो तो कश्टाक सांपडचो ना कश्ट आयल्यारय त्या कश्टा वयर जैत करूंक तुजें उतार आदार दिता बळ दिता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू साम चॅप्टर 119 वर्स 50 एकडे वाचया साम चॅप्टर 119 वर्स 50 आमकां म्हणटा की तुझे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हूण तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टांत म्हाका बुजवण मेळटा म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा आज आमच्या कश्टांत आमकां बुजयचे देवाचे उतार जावं मनशाच्या उतरांत थोड्या वेळाची बुजवण मात्र मेळटा आमकां कळीत ना कशें कितें खंय आमकां कांयच कळीत ना जायते आमच्या सांगात आसलेंच आमचे विशयी नाका जाल्यार उलयता जावं जाल्यार देवाची उतरां तुज्या मदीं समाधान मेळटा धैर्य दिता बळ दिता घटाय दिता म्हणजे कितली टेस्टमनी तुमी आयकतात हांगा कोणीय सांगिना प्रकाशन मागले प्रकाशन बरें केल्लें ना हांगा एकच म्हणटा देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले बायबल देवाचे तो वाचता आसतना म्हाका भावार्थान हांव जिवाळ जालो मात्र देवाचे तो वाचता आसतना म्हजे भितर कितले नेगेटिव्ह आसले ते सगळे वचूंक सुरू जाले कित्याक एक पॉझिटिव्ह देव म्हज्या पक्षाक आसा खंय रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की देव आमच्या पक्षान आसा तर कोण आमच्या विरुद्ध रावूंक शकता जेन्ना हार्ट अटॅक आयिल्ल्या वेळा होल अँब्युलन्सार म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें वन वर्ड ऑफ गॉड वाचलें तें जावन आसा की साम चॅप्टर 46 वर्स 7 दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे खोटे म्हज्या मोगाचें न्हू त्या वेळा मरणाच्या आनी जिविता मदीं झुजतालो म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें इतलेंच म्हणलें सोम्या रात आनी दीस बायबलच कित्याक म्हज्या हांतुरणाच्या कुशीन बायबल आसतलो सोम्या रात आनी दीस तुजी उतरां सोय मोग केला सोम्या ह्या आकांताच्या वेळार ह्या कश्टाच्या वेळार ह्या सोलवणीच्या वेळार कित्याक की म्हाका भिरांत दिसच्या वेळार ह्या वेळार तुजे उतारच म्हाका धैर्य दिता
त्या खातीर म्हणटा न्ही गायनाद्वारे सौम्या तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. वही म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाच्या चित्रान जीव आसा, देवाच्या चित्रान सकत आसा. जावं फुर कितली तुमी बाबा तुमी अनुभव करितला कांयच ना जाल्या वेळा बायबल काण वाचूंक सुरू केल्या वेळा तुमच्या मतीक समाधान मेळोंक ना गे. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आणखी आमच्या जिवितांत समस्या आसा, समस्या परिहार जावना, कश्ट आसा, कश्ट परिहार जावना, तें सवय येवनूच आसा, सलवण येवनूच आसा. आमी देवाच्या उतरान बळवंत रावया. ताजे साम 119 वर्स 50 म्हणटा की तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. म्हण म्हज्या कश्टान म्हज्या सलवणेन म्हाका निंदा म्हज्या विशय निंदा आयिल्ल्या वेळार, इरार आमी जिवितान आयिल्ल्या वेळार, म्हाका कोणें केडना वेळार, म्हाका कोणें सकयल गेल्या वेळार तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. त्या जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 आमकां म्हणटा न्ही की हांवच न्हय गे तो जैत दितलो झुजारी, हांवच तो तू जिवितान जैत दिता. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत 28 ओळी 30 आनी 5 साम पावल आमकां रोमन चॅप्टर 8 वर्स 35 म्हणटा की कोण आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करूंक शकता. त्या खातीर परतूर म्हणटा साम 119 वर्स 55 आमकां म्हणटा पळया, रातभर सर्वेस्परा तुझे नाव हांव मनान धरता. रातभर सर्वेस्परान तुझे नाव मनान धरता. तुझे धर्मशास्त्र हांव नियाळटा. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 एकडे वाचया आमी. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 आमकां उतार म्हणटा की प्रत्येक तरान तुझे उतार पळय एकडे वाचया आमी. धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर. तांतू बरयल्या तें तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितान एक देवाचें उतार आमच्या जिबेर आसूंक जाय. एक देवाचें उतार आमी हेरांक शेअर करूंक जाय. वॉट्सॅपार कितले आमकां चान्स आसा, हे देवाचें उतार शेअर करा. ते उतार तांकां जिवीत दिवन दी. एक देवाचें उतार बरें बरोवन घाला, ल्हानशें प्रिंट काडा आनी शेअर करा देवाचें उतार. ते उतरान जीव आसा. ते उतरान कितलेय जांफ्रो सट्ट निरासपण आसतना तुजे वॉट्सॅपाचेर पळयता आसतना उक्ते करता आसतना तांतू एक वॉट्सॅपांत एक अरे उतार म्हणटा की देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक कितेंय तांकां बगूंक लागता, ते सुद्दां जिवितांत काम करूंक सुरू करता. मात्र न्ही त्या दिसाची तांची काळजी न्ही, तांची भिरांत, तांची अस्कताय पयस करूंक जाता. कितलेय बाबडे स्टेटसार आजकाल बायबलाची वर्ड ऑफ गॉड बरोवन घालता, कितले म्हणून शेअर करता. हे बरें जावन आसा. कित्याक आज तुज्या इश्टाक, तुज्या फ्रेंड्सांक, जांफर तुज्या शेजाऱ्याक खंय एक देवाचें उतार शेअर करता मेळ्ळें वयस जालां तेच देवाचें उतार कितले रातान दीस तेणें ते पळयना रिपीट कर परतून म्हण ताका सकत मेळ्ळा जांफरो, बुजवण मेळ्ळा जांफरो, आदार मेळ्ळा जांफरो. त्या खातीर साम चॅप्टर 119 वर्स 105 म्हणटा की तुजे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. सांगाता म्हणया आमी, तुजे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. म्हणया तुजे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. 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 म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या गायनांत भाग घेवया. देवाच्या उतराची सकत ह्या सकाळीच्या वेळा आमी अनुभव करया. ताच्या उतरान आमी बळवंत जावया. गायनांत सगळे आमी सांगात म्हणया, उतार देवाचे जियाळ आनी जिवे. दोनदारीच्या हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 तलवारी सारखे जीवित बदलू शकचे. देवाचे उतार उतार देवाचे जियाळ आनी जिवे. दोनदारीच्या तलवारी सारखे जीवित बदलू
सकचे देवाच्या उतरान जीव आसा देवाच्या उतरां सक्तेचे क्रियाळ जावन आसा प्रत्येक तांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण तेच्या दुवेच्या फ्रेंडाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे दुवेचो फ्रेंड दुबय रावतालो आनी ताका बॅक्टेरियाक संबंद जाल्ले एक ताप आयलो आनी ते ताप इतले चड जाले की ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करचें पडलें आनी तो कोमार गेलो. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल ताचे खातीर मागूंक आमी विनंती केली आनी तांचे लक्ष देवाची उतराखंड घेवन आमी रिपीट करून मागणें करूंक सुरू जालें. 3 दिसां भितर तो कोमांतल्यान भायर येयलो. मात्र न्ही 10 दिसां भितर सगळे ताचे ताप देंवले आनी तो भलायकी बरी जावन घरा पाटी आयलो देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 12 वर्स 6 सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां 7 पावटी उज्यांत घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी. झेनोबिया म्हणली एक भयण ताच्या भावाच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजपा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक सडनली पाटीन दूख सुरू जालें आनी तशेंच ताज्या चेस्टान ती दूख सुरू जाली. त्या वेळार आमी ताका इमिडिएटली हॉस्पिटलाक व्हेलें आनी हॉस्पिटलांत सगळे टेस्ट करून पळोवन म्हणलें ताका हार्ट अटॅक जाला आनी एन्जिओप्लास्ट करचें पडटा म्हणून. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. थोड्याच वेळांनी डॉक्टरान म्हणलें कसलेच ऑपरेशनाची गरज ना आनी ऑपरेशन नासतनाच तो आतां कंप्लिटली बरो जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांतावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. अशा मगाच्या ह्या सकाळीच्या वेळार साम 121 आमी वाचया सांगाता म्हणून आमी भायर भितर वेता आसतना तसो देव आमकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी. सगळे सांगाता म्हणून म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां. दोन टेस्टिमनी हांगा आसती जण एकले आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मार्टिना डायस म्हणली एक भयण गोवा थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 उपकारां खातीर अर्गां दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेचो आनी जावयाचो संबंद मस्त पाड जाल्लो. तांचो संबंद परत्यान बरो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांचे लक्षान देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव तांचे खातीर मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी धूव आनी म्हजो जावय बऱ्या तरान आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या नातवाक हर्नियाचें ऑपरेशन करीचें म्हूण डॉक्टरान सांगिल्लें आनी ऑपरेशन नासतनाच तो कंप्लिटली गूण जावन दी म्हूण सांगून हांव सदांच पवित्र सक्रामेंतां हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं मागून आशिल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो नातो ऑपरेशन नासतनाच संपूर्ण बरो जालो देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसे सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. बॉम्बे थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजें एक घर सेल करूंक आशिल्लें आनी ताचे डॉक्युमेंट एका ब्रोकरा कडेन हांवें दिल्लें सेल करचे खातीर म्हणून. पण दुसऱ्या खंयच्या प्रॉब्लमाक लागून तें घर सेल जावंक ना जाल्ल्यान हांवें ब्रोकरा लागीं डॉक्युमेंट्स पाटी विचारले वेळार तो ब्रोकर आमकां तें दिना म्हणलो आनी जायते तें म्हणसर ताणें आमकां सतयलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागतलें. हांव देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां ब्रोकरान ती डॉक्युमेंट्स पाटी दिला. तशेंच म्हज्या दोगांय दुवांकी कामां नासलीं. त्या वेळार तांकां दोगांयकी काम मेळचे खातीर हांव दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनांत मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या दोगांय दुवांकी काम मेळ्ळें देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 102 वर्स 17 निराधारांचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. म्हज्या मगाच्यानो आमचे हात आमी उक्ते दवरया वेळा जाता जाल्यार माग्या वेळा प्रत्येक तरान देवाच्यो तो जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा.
त्या उतरान जीव आसा आनी सकत आसा, त्या उतरान बोळ आसा. देवाच्या उतार आज पदवी आसा. जेजू म्हणा लागलो की लाजरसच्या फोंडाच्या मुखार वचून लाजरस भायर ये. लाजरसा जीव आयलो. जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरल्या उतरांक लाजरसा जीव मेळ्ळो. 38 वर्सां ताळ्या देगेर आसल्या त्या व्यक्तीला जेजू गेलो आनी जेजू उलयलो आनी म्हण घे तुजे हातून आनी चल तुज्या घरा. त्या जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरल्या उतराद्वारे 38 वर्सां हातूळणार आसल्या त्या व्यक्तीक बळ मेळ्ळे, गठाय मेळ्ळे. सोम्या तुज्या उतरां सकत आसा, तुज्या उतरां बोळ आसा. हे सोम्या आज मागता हांव आमची अस्कत काय, आमचे उण्यापण, आमची अडकळ्यो, आमची खंत बेजराय सगळे पयस कर सोम्या. सोम्या कितकाय लोकां लुकसाण जाला, कश्टान आसा, तांकां राखून वर आनी सांबाळून वर सोम्या. सोम्या आज आमचे माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणीची काकूत कर. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. आशिर्वाद आनी बेसवानी भर. मारेकार पिड्यान वळवळतल्या कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणेर आसा, डेंगू म्हणल्यार मारेकार पिड्यान आसा, व्हायरल फिवरान आसा. सोम्या जेजू आज विंगड पिड्यान कश्टांत आसा. सोम्या थोड्या हॉस्पिटलांनी जागोय ना. सोम्या ओपन हार्ट सर्जरी कोणाची आसा, आज खंयचे ऑपरेशन कोणाचे आसा, ताका राखून वर, सांबाळ वर. तुजी दैवी सकत तांची देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आयच्या दिसाची कळवणी ह्या परी आसतली. फेब्रुवारीची 6 तारीख म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तर सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट ह्या सुवातेर सांजेर 6:30 वरांतावन 7 वरां पर्यंत पवित्र मिसाचें बलिदान, तशेंच 7 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आशिर्वादा खातीर मागणें, युवा जाणां खातीर, भुरग्यां खातीर मागणें, तशेंच प्रत्येक जण सगळ्या गरजेवंतां खातीर सुटकेचे आनी आशिर्वादाचे पवित्र सक्रामच्या आराधना सांगता मागणें आसतलें. हे आमच्या मोगाच्या व्हडा संख्यान सांजेर 4 ते 6 वरां पर्यंत प्रत्येक जण विनवणे खातीर त्या दिसा पवित्र सक्रामेंत आमी भायर दवरतले. तशेंच फेब्रुवारीची 7 तारीख म्हयन्याचो पयलो शुक्रार प्रत्येक जण सेंट जॉन द एव्हँजलिस्ट चर्च मारूल ह्या सुवातेर सकाळीं 10 ते 3 वरां पर्यंत म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराचे विशेष मागणें आसतलें. अर्घ वांकणी, शिकोवण आनी पवित्र मिसाचें बलिदान, तशेंच पवित्र सक्रामणीचें आराधन, विशेष पिडेस्तां खातीर मागणें, तशेंच आशिर्वादा खातीर मागणें त्या दीस आसतलें. तशेंच फेब्रुवारीच्या 9 आनी 10 तारखेर आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल सकर चर्च कोप्पा सुवातेर 2 दिसांचें ओपन आउटरीच आसतलें. सकाळीं 9 ते 5 वरां पर्यंत अर्घ वांकणी, शिकोवण, पवित्र मिसाचें बलिदान, तशेंच पवित्र सक्रामणीचें विशेष आराधन सगळ्या पिडेस्तां खातीर, गरजेवंतां खातीर, युवा जाणां खातीर आनी सगळ्या भुरग्यां खातीर आसतलें. प्रत्येक जण ब्रदर प्रकाश आनी टीम तशेंच याजक इतर याजकी त्या सुवातेर हे सगळे 2 दिसांचे आउटरीच चलून व्हरतले. हे आमच्या मोगाच्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवी कृपा आनी सकत ह्या 2 दिसांनी व्हडा भावार्थान, व्हडा विश्वासान ह्या पवित्र सक्रामणीच्या आराधनाच्या वेळार तशेंच दोनूय दिसांनी हर एका मागण्या वेळार आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा आमच्या घरा येवंक एक रोड नासलो, त्या देखून खंयचीय व्हेकलां आमच्या घरा लागीं येनासली. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेले आनी आमचे प्रॉब्लेम सांगून आमच्या खातीर मागा म्हण विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी बरवशान रिपीट करून मागणें करनासल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां आमच्या घरा लागीं म्हणसर रोड आयला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घ दितां. झकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9. हांवच जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयतो तो सर्वेस्पोर आनी तांचे मदें आसतली म्हजी महिमा. एक भाव बेंगलोर थावन देवान ताच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजे दुवेक सारकें काम नासतलें आनी ताका बरें काम मेळचे खातीर
हांव सदांच मागून आसलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागतलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे धुवेक एक बरें काम मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1:3 हांवें म्हयजेक बसयल्ले प्रमाणे तुमी बांयन दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक सडनली ताप येवंक सुरू जालो आनी इतलो चड ताप येयलेगीत तो संपूर्ण तरान नित्राणी जालो आनी ताका उठोवंकय जालें ना. आमी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी डॉक्टरान ताका टायफॉयड ताप आसा म्हूण सांगलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून ताका परत्यान भलायकी देव दिवचे खातीर मागोवंक सांगलें आनी तांचे लेगची देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागतले. हांव देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो घोव बरो जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. जेफनाया चॅप्टर 3:18 हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक बगोवंक पडची ना. एक भयण मँगलोर थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव गुरुवार आसतलें तेन्ना म्हजें डिलिव्हरी नॉर्मल जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी कसलेच प्रॉब्लेम नासतना सुरक्षीत तरान बाळशाक ह्या संवसाराक हाडूंक देव म्हाका कृपा दिवन दी म्हण हांव मागून आशिल्लें आनी तांचे लेगचे देवाची उतरां काडून घेवन हांव सदांच रिपीट करून मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या तरान जाला आनी सोबीत चरक्या भुरग्याची हांव आवय जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. लेविटिकस चॅप्टर 26:12 हांव तुमचे मदीं चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी डिलिव्हरी जाल्ल्या उपरांत म्हजे केस जायते झडटले त्या देखून हांव जायते बेजारान भरलीं आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां सदांच रिपीट करून हांव मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे केस झडचे कंप्लिटली रावला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 54:17 तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हत्यार सुफळ जावचें ना.